प्रितीच्या भावा भयणीनू, तुमकां जन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानात मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अधिक करून मागुया जी आमची भावा भयणां पिडयेंत आसात, कश्टांत आसात, वळवळ्यांत आसात, तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनू, हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूतकर, क्रिस्ता काकूतकर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर, सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, तुका दिनवाजता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडताय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्यांक बसलाय. आमचे मागणे आयकोन घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवनाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जेवशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. पयले वाचप राजांच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी बालशालिशा थावन कोण एकलो मनीस प्रथम फळांचे उंडे, गंवाच्यो 20 भाकऱ्यो आनी गोठ्यां सयत हिरवी कणसां घेवन देवाच्या मनशाक दिवंक आयलो. एलिझेवान म्हणलें, ते लोकांक खावंक दी. पूण ताच्या सेवकान परतीपाळ केलो, 100 दादल्यांक हांवें हें कशें वांटून दिवचें? ताणें आनीक एक पावट सांगलें, तूं ते लोकांक दी, कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता. ती खातली आनी आजून उरताले. ताणें ताका वाडलें आनी खावन जायतच सर्वेस्परान सांगलेल्या प्रमाणे आजून उरले. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. तुजो सदळ हात उगडून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. तुजो सदळ हात उगडून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. तुवें रचलाय ते सगळें तुका दिनवासू सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटकेची महिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. तुजो सदळ हात उगडून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलेले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार पसंत दिसाय. तुजो सदळ हात
उगडून वाटताय आनी सगळ्या रचनांक दादोशी करताय. जबाब: तुजो सदळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब: तुजो सदळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. दुसरें वाचप. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या चिटीवेले वाचप. भावां भयणीनो, हांव सोम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागता, तुमच्या आपोवण्याक सोबता तसले तुमचे जिवीत जावं दी. सदांच खालती जायात, दुलोब आनी सोंसणीकायेची. एकामेकाक मोगान सोंसात, ओतम्यान दिल्ली एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळून तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यांत तेन्ना एकाच बरवाशान तुमकां आपयल्यांत. एक कूड आनी एक ओत्मो आसा, एक सोमी, एक भावार्थ, एक पवित्र स्नान, एक देव सगळ्यां वयर, सगळ्यां भितर आनी सगळ्या सवे आसा, तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले परजेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. जो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. अध्याय 6 वळी 1 ते 15. जेजू गॅलिलेच्या व तिबेरसाच्या दर्या पलतडी गेलो आनी लोकांची उरपस ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंता खातीर ताणें केल्ल्यो खुना तांणी देखल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्काची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपस आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंय वचोन आमच्यान उंडे घेवंक जायत? ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणा आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडतलो जाल्यार 600 रुपयाचे उंडे तांकां पावचे नात. ताच्या शिसा मदल्या एकल्यान, आंद्रे, सिमा पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासुळ्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हे खंय पावता? जेजून म्हणलें, लोकांक बसयात. ते स्वातेर जायते ताण आसले, म्हणटोच लोकांक बसयलो. दादलेच सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वाटले. तेच परी मासोळ्योय वाटल्यो. तांकां जाय तितले वांटून दिले. आनी ते धादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून तांचे खावन जातोच जावच्या 5 उंड्याचे उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 फाटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुना लोकांनी देखली तेन्ना तांणी म्हणलें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावेरीत होच तो. ते येवन आपणाक बळान व्हरोन आनी पातशाय करूंक सोदताले म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून तो कडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो.
जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे वाकाने तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणींनो, आयच्या शुभवर्तमानांत आमी आतांच आयकला, जेन्ना आमी धाकटी मोगाची करणी करता, देवाचो आशिर्वाद त्या करणे वरवीं सगळ्यांक फावो जाता. आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो देवाक भेटयता. आशिर्वाद घालून 5,000 अधिक लोकांक जेवंक आनी खावंक दिता. मोगाळ भाव भयणींनो, आंद्रेन जेन्ना ह्या धाकट्या भुरग्याक पळयलो आनी ताका विनवणी केली, ताच्यो लागीं आसलेले 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो जेजूक भेटोवंक, आनी घडयेक ह्या सुपुरल्या भुरग्यान आपले लागीं आसले नसलेले जेजूक भेटयले. आनी ते भेटयल्या उपरांत जेजून देवाक अर्पण केल्यार आशिर्वाद घालून सगळ्या लोकांची कुडीची भूक ताणें पुरी केली. मोगाळ भाव भयणींनो, ह्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमकां जेजू सांगोंक सोदता, आमी केल्ल्यो धाकट्यो धाकट्यो मोगाच्यो करण्यो देवाच्या मोगा पासत, मनशाच्या मोगा पासत आमकां आशिर्वादान भरतात. देव आमच्या ह्या धाकट्या करणे वरवीं मिलार करता, विस्मिता करता, आनी आमचे सोवे आपले आसने दाखयता. आनी देखून आमी जन एकल्यान ह्या धाकट्या भुरग्या भाशेन उदार काळजाची आनी मनाची जावंक गरजेचें. जेन्ना आमचे काळीज आनी मन आमी उक्ते करता आनी आमचे लागीं जे कितें आसा तें देवाक भेटयता, ताच्या मोगा पासत देव आशिर्वादान आमकां भरता. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सोयऱ्या दायऱ्यांक, आमच्या आवती भोवती आनी गरजेवंतांक तो पावता आमच्या ह्या धाकट्या करण्या वरवीं. आनी देखून मोगाळ भाव भयणींनो, ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना मागुया जेजू लागीं ही कृपा, आमी काळजा मनान उदार जावंक, आमचे लागीं जे कितें इल्लेशें आसा, आमच्यो बऱ्यो करण्यो, बरी उतरां, ताचे वरवीं दुसऱ्यांच्या आदाराक आमी पावोंक. आमेन. आमी भावार्थाची उच्चारणी करूया. सोतमंता देवा, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आमकां मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणींनो, मागोय आमच्या गरजां पासत, खेरीत पवित्र सभे पासत, फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक पासत, सगळ्या कार्डिनल बिस्मा, याज्ञीक आनी मटवाशान पासत देवान तांकां आपल्या कृपेन भरून देवाची येजवण लोकांक उक्ती करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. मागुया सगळ्या आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत, आमच्या देशाच्या सरकारा पासत, तांणी देवान दिल्लेली पदवी आपल्या स्वार्था पासत न्हय, पूण लोकांच्या बरेपणा पासत आनी सेवे पासत निस्वार्थीपणान लोकांक आदार दिवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. मागुया सगळ्या आमच्या कुटुंबा पासत, कुटुंबीक जिवेची येताना
देवाच्या येवजणे मोगान सोंसणिकायेन शांतीन भोगसोन्यान एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक एकामेकाक आधार दिवंक आमकां जोन एकल्याक देवाचें बळ मागुया आमच्या पिडेस्त भावा भयणी पासत जे हॉस्पिटलांनी आसात तांकां देवान आपल्या पवित्र स्पर्शार बी पेकोनी फाव करची म्हूण मागुया भुरग्यां पासत तरणाट्यां पासत देवान तांची मनां उजवाडूंक खेरीत जांकां नोकरी ना तांकां नोकरी फावो जावंक भुरग्याचे देणे फावो जावंक खेरीत जी आडखळी अडचणींत आसात तांकां देवान आधार दिवंक तांचे पासत आमी मागुया जी जाणटे पिरायेर पावल्यात तांकांय देवान आपल्या कृपेन आनी आशिर्वादान भरूंक तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी मागुया आदीक करून जी गरजेवंत भाव भयणां आसात वेगवेगळे तरेची गरजो आसात तांच्यो त्यो देवाच्या आदीन करून देवाची कृपा आनी आशिर्वाद तांकां फावो जावंक म्हूण मागुया दयाळ बापा ही आमची मागणी दोळे नायक आनी तुजे कुशा प्रमाणे तूं आमच्या आदाराक पाव हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेवं. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान उंचगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय उंचगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खुशेन कश्ट मारून सोसूंक वयचे आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची.
तेच परी जेवण जातोच ताणे कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुम्ही सोमेस घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बॉक्सोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजय तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरू. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखतात तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा भाव भयणून देव बरो दीस तुमकां.